सगळ्यांक तुमकां खबर आसा की सरकारान एक स्कीम काडल्या माझी घर स्कीम आनी त्या स्किमीच्या अंतर्गत आमचो मुख्यमंत्री प्रत्येक मतदारसंघान भोंवता आनी लोकांक फॉर्म वाडटा. आतां आमी फायंड आउट केले फॉर्म कसलो वाडटा काय म्हणून, जाल्यार एक फॉर्म तेंच्यांनी आमकां दाखयलो वाडटा. तो म्हटल्यार एक प्रोफॉर्मा फक्त, जितून विलेज पंचायत सेक्रेटरीक तेंच्यांनी सांगलां की तेंच्यांनी सर्टिफाय करचें की इल्लीगल घरां आसा म्हणून. आतां हो फॉर्म जर नोटिफिकेशनान पळयलो, हो फॉर्म नोटिफिकेशन खंयच ना. आतां म्हाजें घर जें आसा पळय गव्हर्मेंटाच्या लँडाचेर आनी कमुलदाद लँडाचेर म्हाजें घर जें इल्लीगल आसा तें लिगलायज करपाचें सरकार म्हणटात. हें 2025 सरकार म्हणटात. तेज्या पयलीं 2024 हेंच सरकार एक लेटर काडटा सगळे एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ कमुलदाद आनी डेप्युटी कलेक्टर्स ऑफ सर्टन नॉर्थ गोवाचे हितून कितें सांगता की इम्प्लिमेंट अ सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर डेटेड 2011. आतां ती ऑर्डर जी आसा पळय ती आमचे कडेन आसा. त्या ऑर्डरीन कितें म्हटलां की जी घरां गव्हर्मेंट लँडाचेर आसा ती प्रत्येक स्टेट गव्हर्मेंटान आनी युनियन टेरिटरीजान एविक्शनाचे प्रोसिजर सुरू करचो आनी विथीन अ टायम फ्रेम ती सगळी एविक्शन जी आसा ती करची. म्हणजे इल्लीगल घरां आसतली, इल्लीगल स्ट्रक्चर्स आसतले ती गव्हर्मेंट लँडा वयल्यान ग्राम लँडा वयल्यान कमुलदाद जागे वयल्यान अश्यो ज्यो कॉमन प्रॉपर्टीज ज्यो आसा ते कॉमन प्रॉपर्टींतल्यान ते स्ट्रक्चर जी आसा इल्लीगली बांदल्या ती सगळ्यांची एविक्शन करची आनी उडोवची असो एक सुप्रीम कोर्टाचो जजमेंट आसा. त्या सुप्रीम कोर्टाच्या जजमेंटान क्लियर म्हटलां की म्हाजें घर जुनें खूब वर्सांचें आसा पण तें इल्लीगल आसा तेंय उडोवपाक जाय. म्हाजें घर बांदता आसतना म्हाका भरपूर खर्च आयलो तरी सुद्दां तें उडोवंक जाय. म्हाजें घर बांदपाक पॉलिटिकल प्रेशराच्या हिमतीन आपणें बांदलां जाल्यार सुद्दां उडोवंक जाय. अशें खंयचेंच रिजन आसूंक शकना की तें घर इल्लीगल गव्हर्मेंट प्रॉपर्टीचेर आनी कॉमन लँडाचेर आसा तें घर वाचोवपाक कोणूच शकना आनी ही सगळीं घरां रेगुलरायज जावपाक शकना. आतां जर सुप्रीम कोर्ट सांगता की असली खंयचीच स्ट्रक्चर्स रिगलायज जावंक शकना जाल्यार आमचें गोंयचें सरकार म्हाजें घर योजना हाडून सुप्रीम कोर्टाचो कंटेम्प्ट करता काय कितें, पयली गजाल. दुसरें आमचें अशें मत आसा की हे फॉर्म वांटून एक डेटा भारतीय जनता पार्टीचें सरकार हें कलेक्ट करता. कितें कलेक्शन करता की गोंयांत कितले लोक इल्लीगल स्ट्रक्चरांनी रावतात आनी त्या इल्लीगल स्ट्रक्चराचो डेटा हो सरकार कलेक्ट करता. म्हणजे आमी अशें धरया की 40 मतदारसंघान जे आसा पळय तांकां एक डेटा मेळटा की एका मतदारसंघात इतली इल्लीगल घरां इंटू 4 अशें धरया. सो इतली मतां म्हणटकीर थंयचो जो बीजेपीचो लिडर आसतलो किंवा आमदार प्रेझेंट आमदार आसतलो किंवा तेंचो कॅन्डिडेट आसतलो ताजे कडेन ही लिस्ट पावतली ही इतली इल्लीगल घरां आसा, ही मोडपाची धमकी दियात आनी वोट मागात म्हणून. सो लोकांनी सादूर रावंक जाय हे फॉर्म भरता आसतना, कारण आमचें अशें मत आसा की गोंयान लँड रायट्साचो इशू आसा. देर इज अ ह्यूज डिस्प्यूट लँड डिस्प्यूट इन गोवा. अशें आसतना तुमी एक वेगळो डिस्प्यूट आपल्या आंगार घेनाकात. हे सरकाराचे जुमलाचे हितून भानगडीन पडनाकात, कारण दीस इज जस्ट अ पॉलिटिकल जुमला. प्रत्येक इलेक्शनाक सरकार नवीन कितें ना कितें हाडटा. ह्या इलेक्शनाक 2027 इलेक्शनाक लागून सरकारान म्हाजें घर योजना हाडल्या, लोकांक पिशे करपाची योजना हाडल्या आनी लोकांक फोंडान घालपाची योजना हाडल्या अशें आमचे तरी चार्ज आसा. डेटा कलेक्शन जे आसा पळय भारतीय जनता पार्टीचो एक स्पेशालिटी आसा डेटा कलेक्शन. आतां डेटा कलेक्ट कसले करतात तर कितली इल्लीगल घरां खंयच्या मतदारसंघान आसा हे सरकार कलेक्ट करतात. 2027 तेंच्यांनी अजून पर्यंत स्पेसिफाय करूं ना की कितल्या दिसान रेगुलरायज करतले तुमी. क्रायटेरिया कितें आसा रेगुलरायज करपाचो, कारण रेगुलरायज करपाचो क्रायटेरिया असो आसा की डेप्युटी कलेक्टरान सर्टिफिकेट दिवची पडटली जाल्यार मागीर ते फुडलो प्रोसेस जातलो. सर्टिफिकेटीक 1000 भरचे पडटले, वो फॉर्माक 1000 भरचे पडटले, अशें लोकां कडल्यान पयशे काडून रेव्हेन्यू जनरेट करतले आनी लोकांच्या हातान कांय ना. हो कायदो काडच्या पयलीं आनी एक गजाल सरकारान केली ती म्हटल्यार 12/12/2024 ऑफिस ऑफ द कलेक्टर नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट एक लेटर काडटा आनी सांगता कितें की सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर डेटेड 2011 इन सिवील अपील सो एंड सो ही इम्प्लिमेंट करची म्हणून. आतां हांव ते सुप्रीम कोर्टाच्या ऑर्डरीचो रिलेवंट पार्ट जो आसा तो तुमकां फक्त वाचून दाखयता. लास्ट पार्ट ओके जजमेंट वाचना. हो सुप्रीम कोर्टाचो जजमेंट कित्याचेर आसा, कॉमन लँड आसता जशें आमचे कमुलदाद आसा तशें बाकी राज्यांनी वेगळे नांवां आसा ताका. ग्राम लँड आसा आनी कितें कितें म्हणटात ताका.
सो सुप्रीम कोर्टान एक जजमेंट दिलो. त्या जजमेंटान सुप्रीम कोर्ट म्हणटा कितें, बिफोर पार्टींग वीथ दीस केस वी गिव डायरेक्शन्स टू ऑल द स्टेट गव्हर्मेंट इन द कंट्री that they should prepare schemes for eviction of illegal unauthorized occupant of Gram Sabha, Gram Panchayat, Poromboke, Shalat land, and these must be restored to the Gram Sabha, Gram Panchayat for the common use of villagers of the villages. For this purpose, the chief secretaries of all the states, government, union territories in India are directed to do the needful, taking the help of other senior officers of the government. The said scheme should provide for the speedy eviction of such illegal occupants after giving him a show cause notice and a brief hearing. आता मेन पार्ट जो आसा पळय तो सगळ्यात इम्पॉर्टंट आसा. लॉंग ड्युरेशन ऑफ सच इल्लीगल ऑक्युपेशन or huge expenditure in making construction thereon or political connections must not be treated as justification for condoning this illegal act or for regularizing the illegal premises. Regularization should only be permitted in exceptional cases where leases has been granted under some government notification to the landless laborers or members of scheduled caste, scheduled tribes, or where there is already a school, dispensary or public utility on the land. हेजो अर्थ आमच्या गोंयकारांनी समजून घेवंक जाय. हेजो अर्थ कितें तर खंयचेच स्ट्रक्चर जे म्हाजे जुने आसा, जेका बांदपाक म्हाका खूब खर्च आयला किंवा म्हाजे कडेन पॉलिटिकल पावर आसा म्हणून ते आपणें बांदला, हे खंयचेच रिजन आसूंक जायना जेणे करून हे इल्लीगल स्ट्रक्चर लिगलायज जातलें. सुप्रीम कोर्ट इतलो क्लियर आशिल्लो आनी सुप्रीम कोर्टाचे जजमेंट जो आसा पळय तो आमच्या स्टेटीन काय चॅलेंज करूना बिफोर द हायर बेंच. त्या सुप्रीम कोर्टाच्या जजमेंटाचेर नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर हे लेटर काडटा फॉर इम्प्लिमेंटेशन ऑफ दीस अवॉर्ड 2024 आनी 2025 हे सुप्रीम कोर्टाचे जजमेंट आसतना आमचे सरकार, हे जुमलाबाज पार्टीचें सरकार जें आसा पळय तें एक स्कीम घेवन येता. हे स्किमीचेच सरकार न्ही, व्हडल्यो व्हडल्यो स्किमी धाडटा न्ही, ते स्कीम घेवन येता. ते स्कीम म्हटल्यार म्हाजें घर योजना. आनी ताका लागून आमी लोकांक सांगतात की सरकाराच्या हातान आपले सगळे तुमी उघड करनाकात. हे सरकार तुमकां फोंडान घालतले, इलेक्शना टायमार तुमकां धमकयतले, आमकां निवडून हाडना जाल्यार घर मोडटा म्हणून सांगतले आनी जबरदस्ती तुमची मतां घेतली. हो आमचो चार्ज आसा ह्या सरकाराचेर. आनी ताका लागून सगळ्या गोंयकारांनी दोळे उक्ते दवरचे आनी ह्या जुमलाक बळी पडचे न्ही अशें सगळ्या गोंयकारां कडेन हांव विनंती करतां. रुजनातान जशें मेन्शन केलें तातूंत भितर एक गजाल आशिल्ली ती म्हणल्यार ह्याच सरकारान एक नोटिफिकेशन एक लेटर काडलें आनी त्या लेटराच्या आधाराचेर तो अशें म्हणटा की तुमची जी इल्लीगल घरां जी आसा ती मोडची म्हणून. आनी हे 2024 हेच प्रमोद सावंताचे सरकार जे आसा हे लेटर काडटा. एका सायडीन हो वर्सभरा पयलीं एक लेटर काडटा की घरां मोडची, कित्याच्या आधाराचेर मोडची म्हणून हे लेटर काडटा. ते ऑर्डर ऑफ द सुप्रीम कोर्ट, जी ऑर्डर सुप्रीम कोर्टान 2011 दिल्या त्या आधाराचेर हो काडटा. इनफॅक्ट 2014 हे सरकार भारतीय जनता पार्टीचें सरकार, 2012 भारतीय जनता पार्टीचें सरकार हांगा गोंयांत आयलां. 14 भारतीय जनता पार्टीचें सरकार थ्रू चीफ सेक्रेटरीक एफिडेवीट सुप्रीम कोर्टान दिता की आमी वी वील फॉलो द सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर म्हणून. पण हे 2024ची गजाल आनी 2025 प्रमोद सावंत ही स्कीम घेवन येता. म्हणजे ह्यो कितल्यो फटाश्यो ह्यो. एका बाजूक तूं एका वर्सा पयलीं तुजेच सरकार लोकांची घरां मोडपा खातीर लेटर करता आनी 2025 तूं म्हाजें घर योजना घेवन येता. म्हणजे हे केदो मोठो घोटाळो लोकांचे नरडे जे आसा, म्हणजे आमी म्हणटात पळय गळो, आमी गळ्याकूच तांचे ऑलरेडी हात घाल्लो आसा ह्या सरकारान. इलेक्शन 27 पर्यंत हळू हळू दामपाचो सुरू करतले आनी मागीर 27 येता म्हणसर तुमकां चोक करतले. प्रत्येक गोंयकारान हाची जाणीव दवरची की आपलो गळो जो आसा सरकाराच्या ताब्यान दिवं नाकात. आपली शेपडी
साद्या भाशेन जर आमी उलयले गांवठी भाशेन आपली शेपडी जी आसा ती सरकाराच्या हातान दिवं नाका, कारण तो शेपडेक धरतलो तुका नाचयत रावतलो. आनी भारतीय जनता पार्टीन आतां पर्यंत सरकारियत पासून प्रूव केल्लें आसा कशा कशा पद्दतीन तुमची नाचयल्लें आसा तें. तेन्ना असल्या स्किमीक तुमी विचार करचो, डिक्लेअर करच्या पयलीं पूर्णतः विचार करचो आनी मागीरूच तुमी डिक्लेअर करपाक वचचें. पण म्हजी विनंती अशी आसतली, जी आमची एका गोंयकारांक अशी विनंती आसतली की तुमी अशा पद्दतीन तुमचे इल्लिगल जे आसा किंवा कितें आसा ते तुमी देर आर नोटिफिकेशन्स इल्लिगल प्रोसिजर्स आसात त्या प्रोसिजराच्या माध्यमांतल्यान वचचें आनी तुमचें घर जें आसा तें लिगल करून वचचें. अशा एका फॉर्माचेर, ह्या फॉर्माक पळय कांय ना, एक हे फॉर्माचेर तुमचें घर इल्लिगल आसा तें लिगल जातलें. सेक्रेटरीक खंयच्या रायट आयलो, सेक्रेटरी खंयच्या आदाराचेर तो पंचायतीचो सेक्रेटरी करतलो हे लिगलायज, ताका कितले पावर आसा, ताका खंय खबर आसा की ती गव्हर्मेंट लँड काय म्हणून, तो ऑथॉरिटी काय म्हणून ते गव्हर्मेंट लँड फायनल करपाक तो ऑथॉरिटी विलेज पंचायतीचो सेक्रेटरी आहा तो, आनी तो करतलो तुमचें घर लिगलायज. ह्या फॉर्माचेर पळय एक पान फॉर्म हे, म्हणजे एका वाटेन सांगता सरकार की आमी सिम्प्लिफायड करता म्हणून, पण हे सिम्प्लिफायड न्ही, हे तुमचं डेटा कलेक्शन आनी डेटा कलेक्शनाच्या नंतर तुमच्या गळ्याक ते हात घालतले. प्रमोद सावंतान हें सगळें करता तो, जे म्हाजें घर योजना, म्हाजी बस योजना, म्हाजी अमके योजना, अंत्योदय, ह्यो सगळ्यो ज्यो योजना तो राबता पळय, ताणी एकच जर योजना राबली न्ही, म्हाजें गोंय, म्हजें गोंय, हे जर ताणें योजना राबली न्हय जाल्यार म्हाका दिसता हे सगळे प्रॉब्लेम्स जे आतां सॉर्ट आवट जातले. हे सगळे प्रॉब्लेम्स जी आसात ती सगळी एकाच हातून येतली. म्हजें गोंय जेन्ना म्हाका रियलायज जातलें हें म्हजें गोंय, प्रमोद सावंतान स्वता पयलीं मानूंक जाय की आपूण गोंयचो म्हणून, आपूण त्या पलतडचो न्ही म्हणून, सावंतवाडचो न्ही म्हणून ताणें पयलीं स्वता पयलीं मान्य करचें पडटलें. म्हजें गोंय हे जेन्ना योजना जो राबयतलो पळय, त्या खऱ्या अर्थान म्हाका दिसता सगळ्या गोंयकारांचें कल्याण जातलें. आतां आमी म्हणटा आसतना